Hello friends, welcome to my channel Pinto Vinay Cuisine. Hope you all are doing good. आणि आयज मामी तुमकां नेवरी करपा दाखयतली मामी स्टायल. बरी कोण आयकाय, बरी कोण चोयाय आनी घराको कोण हाय नेवऱ्यो. पळय आयज हांव तुमकां नेवरी करून दाखयतां. थंय काय बरी भरल्याय त्यो. आनी ही मुगेली नाचीन केल्या धाकटुली. चोय आतां हांवें पाव किलो मैदा घेयला तो हांव आतां घाटां आनी तेजी तुमकां तीच तरी नेवरी करून दाखयतां. अर्द कुलेरीन मीठ, 2 कुलेर रवा आनी 1 कुलेर घी आनी बरें करून हालोयाय आनी बरें करून मळयाय मिक्स करयाय. तुमकां सुबेज जाय जाल्यार नेवऱ्यो उदकिला करयाय आनी कालयता आसतना इदें उदक घाल्यार मोव जावपा दिनाकाय बरें बरो जावन दी. सो मामीन सांगिल्लें तेशें कोन्न पीठ इल्लें उदक घालून मोडय बरें करून तें लिबर उर दी मातशें मोव जावपा दिना काय सारकी चोयाय व्हिडियो कितें कोन्न कोत्ती ती. चोय टॅक्स्चर इतलो जाय आमकां अशें करून आनी मागीर ओले कूड घाले आनी ओद्योर तरी दवरयाय. एक 5 मिनटां तरी मोडूं पडटा तें पीठ. आनी चोय पीठ सायडीन दवरया आनी आतां सोय घायल्या 2 काप सोय आनी बरी भाजली बरी तामशी जावची जाय. सोय भाजून जाली न्हू सायडीन काडल्या आतां रवो घालया. 1 काप रवा घेयला तो रवो बरो तामसो जावन दिया सोये भाशेन. रवो भाजून सायडीन दवरयाय. 1 कुलेर घी घायल्या 50 ग्राम पास ते बरें करून भाजयाय. चोय बरें भाजून येयल्याय. 50 ग्राम बी घेयल्याय आनी त्यो बारीक केल्याय. मोटे घायल्यार बी नेवरी हुंट्टली आनी 2 कुलेर तीड घायले. मातशें हालयार तीड रोखडें जाताय. तीड मातशें घातना गॅस बंद कराय कित्याक ती भाजूल जाल्यार कोड मातो तुमगेलें. 1 टेबल स्पून घी घेयाय आनी सगलो मिक्सर तो भाजिल्लो तितलो पत्तो पॅनाक घाल्याय आनी तितून 1 कप पावडर शुगर घायल्या आनी सगलें मिक्स कराय. गॅस मातशें बंद कराय आतां आनी बरो टेस्ट येवपाक 1/4 टीस्पून ऑफ सॉल्ट घाल्याय तितून आनी बरें मिक्स कराय. आनी दोदोर जालें आनी पीठ लाटया आनी त्या पिठाचे 2 सेपरेट कोल्याय आनी चोय तेजो रोल कोला आनी बारीक बारीक मारपाचे एक सायजीचे आनी तसली सायज घेयाय. चड व्हडोय ना ल्हानूय न्हय चोय दिसतूच आनी थंय रावंड बॉल करया आनी सायडीन दवरया लाटपा. आनी तें पीठ घेया आनी लाटया. बऱ्यो रावंड मारपाच्यो लाटपाच्यो आनी त्यो नेवरी बऱ्यो येतली. चड पातळूय करूं वचनाकाय हुंटोत आनी तें 1 कुलेर बोचून घाल्याय आनी उदक लायया सायडीन सगल्या ना हुंट्टल्यो चोय आनी बऱ्यो करून होल्ड करयाय आनी बऱ्यो करून चिडूं जाय नाजाल्यार तेलां हुंटोन वयताय त्यो. बऱ्यो मातशें चिडून दवरूंक जायो आनी कांतराचेर त्यो कट कातरपाच्यो आनी त्यो कोन्न जातरी बऱ्यो करून सेपरेट दवरयाय एकामेका वयल्यान दवरनाकाय. ऑयल चोयाय सारको टेम्परेचर गरम जालो जाल्यार इल्लेंशें पीठ तितून उडयाय आनी चॅक कराय चुपको वयर येवपा जाय भाजत तें बुडबुड येवपा जाय. मागीर तितून नेवरी भाजपा लागाय. थोड्यो थोड्यो करून भाजयाय. बरो गोल्डन कलर येवन दी तेंकां. एक सायड भाजली दुसरे सायडीन टर्न कराय. एक पाट भाजून जातकूच चोय काय बरो कलर येयलो तो काडयाय आनी एक टिश्यू पेपराचेर घालून दवरयाय ऑयल स्ट्रेन जावपा. तशें करून सगल्यो उरल्यो आहाय त्योय भाजून काडयाय. चोय काय बरें फुल्ल्याय त्यो नेवऱ्यो अशें करून नेवऱ्यो करयाय आनी घराको एन्जॉय जायाय. आमी पयलीं अशें करून पांट्यांनी कोतालीं सगलीं एकठांय जाणा शेजऱ्यां घरा वोसोन आनी जायत्यो आनी तुमी अशें करून करयाय आनी मागीर सांगाय म्हाका कशें जाल्याय त्यो. चोय बऱ्यो बोलो बोलो जाल्याय चोय आनी तुमकां जाय जाल्यार साकर सुबेजी घाल्याय आनी कोणा साकर नाका जाल्यार उणी घाल्याय. आमगे नेवऱ्यो बऱ्यो घोस्ताच्यो जाल्यो बऱ्यो टेस्टी त्यो. तुमी ट्राय कराय आनी कमेंटां सांगाय केस जाल्याय त्यो तुमगेल्यो. Guys, thanks for watching my video and God bless you all. Share with your friends and family. Thank you very much.